पावलांचेर, जेजू तुजें नांव पावला पावलांचेर, जेजू तुजें नांव सकाळीं सांजेर, जेजू सदांच म्हजें ताई. जेजू तुजें नांव म्हज्या वोंठांचेर, जेजू तुजें नांव पावला पावलांचेर, जेजू तुजें नांव सकाळीं सांजेर, जेजू सदांच म्हजें ताई. लुकाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली. एका कुड्डाच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वायट दाखोवंक जाता? दोगूय फोंडांत पडचे नात? शीस आपल्या गुरू परस व्हरतो न्हय? शिकून पूर्ण जाल्लो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या पेल्याच्या दोल्यांत आसा तें किसोर तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्याच दोल्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना? तुज्या दोल्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणूं येत, आरे भावा राव, तुज्या दोल्यांतलें किसोर म्हाका काडूं दी. आरे धोंग्या, तुज्या दोल्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोल्यांतलें किसोर काडूंक तुका निवळ दिश्टी पडटलें. बरें झाड वायट फल दितचें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फल दितचें ना. ताच्या फला प्रमाणें दर एक झाड वळखूंक मेळटा. कांटेरीची आंजिरां आनी सोरांट्याचो दाको कोण काडीत म्हूण आसा? बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर बरो नोतलेल्या काळजांतलें तोंड उलयता. देवाचें उतर हें.